सर्वेश्वराच्या मंदिरा आनंदान भितर सोरुया दिसो आयचो आमचे परबेचो नवें गीत रचून गावया सोर आमचे ताळे एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडुया खोशेन बरोवन आमची काळजां देवाक वळवीक महिमा निरंतरी दिवया हालेलुया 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं तुमचे सोवे आसूं सगळ्यांक तुमकां मागीर मोगाचो येवकार आनी आयज सगळीं आमी कुशालकायेच्या उमाळ्यांनी बरोवन फातिमा सावीण मांयची परबेक वांटो घेवंक एकठांय जाल्यो फातिमा सावीण मांय दिकारपले फिरगोजीची आस्कारीन आमच्या पुर्वजांनी तिका आस्कारीन केली आनी आमची पुर्वजां तिच्या आसऱ्या काळ जियेलीं आनी आयज ती आमचे मदें नात म्हणटच आमी तांचीं भुरगीं तांचीं नातरां दिकारपले रावतात आसतना आमी फातिमा सावीण मांयची दबाजीक बरोवप कुशालकायेच्या उमाळ्यांनी बरोवन आमी समोर येवंक एकठांय जाल्या ह्या वर्साक पेंडेमीक जाल्ल्यान आमकां आडखड जाता पूण तरी आसतना आमच्या काळजांत फातिमा सावीण मांयचो मोग आनी मोहिपास आसा म्हणटच होच फातिमा सावीण मांयचो मोग आनी मोहिपास आमच्या काळजांत धरून तिचें सोवें हो मोग मोहिपास आमी दाखोवया तिच्या देण्या पासो देवाक आमी आर्गां दिवया आनी खेरीत भाशेन कोरोना व्हायरसांतली पिडींतली मेकळीं कर म्हूण आनी आमकां सुरक्षीत राख आनी सांबाळ म्हूण हे मिसांत कोतकोत्यांत मागुया जायते फावटी आमी चुकल्या जायते फावटी फातिमा सावीण मांयक मान दिवंक आमी विसरल्या तिच्या आसऱ्या काळ जिवंक आमी विसरल्या ह्या आनी ह्या सगळ्या पातकां पासत दूख धरून बोगसणे मागून म्हणुया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बागेर सदांच चांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं आमेन काळजांतावन दूख दोत्तल्यांक बोगसणे जिवच्याक तुका बापान धाडला सुम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर आमचे खातीर विनवती करच्याक तूं देवा बापाच्या उसव्याक बसलाय सुम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर महिमा देवा स्वर्गीय आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्पदवेदार देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवा पासून आमी तुका वाखाणटा महिमा देवा स्वर्गीय आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी
सौम्य जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्य देवाचे शेळे तूं संसाराचे पाप कातर आमची काकलूत को तूं बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे आयकून घे मोयमान देवा स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर मोहिमान देवा स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी आमेन. प्रार्थूया. मोहिमेवन देवा सोर पदवीदार बापा सदांच तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फाव कर म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनान. आमेन. पयलें वाचप इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. शिरुसा मुखार राष्ट्रां दोमावूंक आनी राजाचे पोते सोडून उडोवंक ताचे मुखार दाराची कौदां उगडून आनी अशे दारवंटे दांपून उडोना जावंक जाचो हात ताणें गोड दवरला त्या शिरुसाक आपणे मागलोल्यांक सर्वेस्पोर अशें सांगता. म्हज्या सेवका जाकोबा खातीर म्हज्या विचून काडलोल्या इस्रायला खातीर हांवें तुज्या नांवान तुका उलो मारला. तूं म्हाका वळखनाय तरी हांव तुका एक मानाचें नांव दिलें. हांव सर्वेस्पोर एकलोच एकलो म्हजे भायर आनीक देव ना. म्हजे भायर कोणूच ना म्हूण उदेंती तावन अस्तोम्या पुळ्यान सगलीं मनशां जाणो जावचे खातीर जोरी तूं म्हाका वळखनाय तरी हांव तुका झुजा हात्यारां दिवंक आयतो करता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाकंता म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोटा. म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाकंता म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोटा. ताणें ल्हानबीक चाकोणीचे दिश्ट घाली सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोरबोलिस्तान म्हाका केली ओजापां पवित्रचित सदांचोची ताचें नांव. म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाकंता म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोटा. आपली भक्ती कोतोल्या ताय आमचो देव पिणके पिणकेन काकलो दया दाखयता.
आपलं बोलिष्ठ हात उबारून सर्वेस्पो काळजा मनान गोदोळतोल्यांक धांवडायता म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाकांता म्हज्या तारका देवाचो वेळ मुरगोता पोदवेदारांक सोदरा वयले शेवटिता ल्हान भिकांक तो माये मोगान वयर काडटा बुकेलोल्यांक दादोस करता देण्यांनी ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाकांता म्हज्या तारका देवाचो वेळ मुरगोता उगडास दवरून आपल्या दोयाळ मोगाचो इस्रायेलाक आपल्या चाकराक बाळगिता अब्राहमाक आनी ताच्या दुपुतां दिल्लें उतर विस्वासी देव सांबाळटा म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाकांता म्हज्या तारका देवाचो वेळ मुरगोता मोयमा बापाक आनी पोता अनात्म्या आदी आतां आनी सदां सदां मोयमा बापाक आनी पुता अनात्म्या आदी आतां आनी सदां सदां म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाकांता म्हज्या तारका देवाचो वेळ मुरगोता भागिवंत पावलून तेसोनलीकाराक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप भावा भयणींनो देवा बापाच्या आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलोले तेसलोनिकाराचे पवित्र सोबेक पावलू सिल्वान आनी तिमोथ ही चीट बरयतात कृपा आनी शांती तुमकां तांबो नासतना आमच्या मागण्यांनी तुमचो उगडास करून तुमा सोमेस्तां पासत आमी सदांकाल देवाक आर्गां दिता तुमचो भावार्थ कोरण्यांनी तुमी दाखयलो कोस्ट घेवन मोगान तुमी वावुल्ल्यांत आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर बोरवांचो दवरून तुमी तीर रावल्यांत हें आमच्या देवा आनी बापा मुखार आमच्या मनांत गोट आसा देवाचे अपुरबायेच्या भावा भयणींनो ताणें तुमकां विचून काडल्यांत म्हूण आमी जाणाव कित्याक आमचें शुभ वर्तमान फकत उतरांनी न्हय बोगोर बोळान पवित्र आत्म्याचे सोक्तीन आनी एकदम गोट निराधारान तुमकां पावलें आनी तुमकां देख दिवंक तुमचें मोदें आमी कशें चल्ल्या तें तुमी बरें जाणत देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गार Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. जिगजिगतोल्या तारां पोरी पृथ्वेक तुमी पोरजोळटोल्यात जिविताचें उतर मनशांक तुमचे जिणे दाखयतोल्यांत Soy sorvespora, soy sorvespora,
Zui solves poram, Zui solves poram. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारांत दोणमणान गेली आनी जाकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारियाचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसवेंत आसलेल्या बाळकान कुशलकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताणेन तिणें म्हणलें, ओस्त्रे भितर तूं सोदोव आनी सोदोव तुजे कुशीचें फळ. आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सोरी येवचें म्हूण खंयचें म्हाका फाव जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान कुशलकायेन उडी मारली. आनी तुवें स्वतमानलें देखून तूं सुभागी, तर देवान तुका सांगलां तें घडटलें. मारियेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, देवा म्हज्या तारका सवें म्हजो जीव मुरगोडटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, जेन्ना विश्व गॅर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर 1914 वर्साक सुरू जालें तेन्ना आख्ख्या संवसारांत जायतें निसंटण जालें. मनीस मनशाचेर झुजूंक लागलो, आर्मां घेवन झुजूंक लागलो, मनीस मनशाचो जीव काडूंक लागलो, मनीस मनशाचें रगत व्हारूंक लागलो, देसाचेर झुजूंक लागले आनी हे भाशेन जायतें वायट संवसारांत घडोवंक लागलें. एक जाणार मनीस, फ्रेंच फिलॉसॉफर गॅब्रियल मार्सेल, ही मनशाची दुर्दशा पळयल्या उपरांत ताणें एक तियात्र बरयलो आनी ह्या तियात्राचें नांव जावन आसा द ब्रोकन वर्ल्ड. आनी ह्या तियात्रांत ताणें मनशाची परिस्थिती दाखयली, कशे भाशेन मनीस मनशाक फारान मारता, मनशाचो जीव काडटा, कशे भाशेन मनीस मनशाक एक ऑब्जेक्ट जाल्ल्या भाशेन, एक वस्त जाल्ल्या भाशेन लेखता. हें सगळें ताच्या तियात्रांत ताणें दाखयलें आनी तियात्राचें नांव जावन आसलें द ब्रोकन वर्ल्ड. म्हणटच 100 वर्सां फाटीं विश्व गॅर सुरू जालें आनी ताचे उपरांत पॅन्डेमीक उदी करून युरोपाच्या देशांनी सुरू जालें. आनी ह्या पॅन्डेमिका वरवीं जायतो लोक संपून गेलो, जायतो लोक कश्टवलो आनी थोडो उरलो. असल्या वातावरणांत मोगळ बाबनो गॅब्रियल मार्सेलान द ब्रोकन वर्ल्ड हो तियात्र ताणें काडून मनशाची परिस्थिती ताणें दाखयली. आतांच्या काळार मोगळ बाबनो ताचे उपरांत 1917 वर्साक जेन्ना विश्व गॅर चलतालें तेन्ना मायेचे 13वेर फातिमा साबीण माय फातिमा शारांत दिसती पडली. ल्हान तेक चुपरल्या भुरग्यांक दिसती पडली आनी तांकां हो संदेश दिलो, देसाची मागणी करात आनी संवसाराच्या सालवसां पासत पिराचीत करात. म्हणटच जेन्ना मनीस मनशा लागीं झगडीं करतालो, विश्व गॅर चलता तेन्ना साबीण माय दिसती पडून हो दैवीक संदेश, डिवायन मॅसेज ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यांक दिता आनी म्हणटा मागणी करात, पिराचीत करात. साबीण माय कित्याक दिसती पडली काय? साबीण माय दिसती पडली कित्याक साबीण मायक आमचो मोग आसलो, साबीण माय आख्ख्या मनशा कोणाचो मोग आसलो आनी देखूनच साबीण माय दिसती पडली. आयच्या शुभ वर्तमानांत तुमी आयकलां जेन्ना मारिया देवाचो पूत तिच्या कुसबेन जल्माक येता तेन्ना ती मारिया कितें करता? आपणाचें पळयनासतना आपणाचे मावशे भयणीक भेट करूंक वता आनी भेट केले उपरांत तिचे सगळें सेवा चाकरी दाखयता, तिची सेवा चाकरी करता, 3 म्हयने तिचे सगळें रावता आनीक तिका आदार करता. म्हणटच आवयचो साबीण मायेचो मोग आमी पळयता. ती साबीण माय आयज जेन्ना ह्या असल्या वातावरणांत आमी जियेता
पेंडेमीक वातावरणांत कोरोना व्हायरसाक लागून तुमी जाणात आख्खो संवसार बंद पडला. असल्या वातावरणांत आमी जियेतना तीच सायबीण माय आमकां सांगूंक सोदता, म्हज्या भावा म्हज्या भयणी, हांव तुज्या सांगाता आसां, तूं भियेनाकाय, घट राव. आमकां ती उत्तेजन दिता, आमकां ती इनकरेज करता. आनी त्याच बरोबर तीच फातिमा सायबीण माय आमकां सांगूंक सोदता, मागणें कर, पिराचीत कर. मागणें कर कित्याक आसत? कित्याक मागण्या वरवीं जायत्यो वस्तू घडटात, विचित्र वस्तू घडटात. आमी म्हणटा प्रेयर वर्क्स वंडर्स, मागण्या वरवीं विचित्र वस्तू आमच्या जिवितांत आनी दुसऱ्यांच्या जिवितांत घडटात. म्हणटच सायबीण माय हेंच आमकां सांगूंक सोदता, तेर्साचें मागणें कर, संवसाराच्या साल्वसोवा पासत माग. दुसरी वस्त सायबीण माय सांगूंक सोदता तें जावन आसा पिराचीत कर. तुमी जाणात हें पेंडेमीक सुरू जाले उपरांत सुमार 5-6 म्हयने सोंपले, जायत्या लोकांक आडखोड जाली, जायत्या लोकांक त्रास पडले, मास्क घालून रावचें पडलें, हँड सॅनिटायज करचें पडलें, बोगोर घरा रावचें पडलें. जायत्या जाणांची नोकरी गेली, जायत्या जाणांचे बिझनेस डावन पडले, जायत्या जाणांक हांगातूय वचोंक जायना जालें. म्हणटच असल्या संकश्टांत आसतना सायबीण माय आमकां दर एकल्याक सांगूंक सोदता, मागणें पिराचीत कर. कित्याक पासत ही संदेश दिता काय? कित्याक आयज काल संवसाराचेर नदर मारल्यार आमी पळयता मनशाची तोंडाची सुबेरपाय चड जाल्या, मनशाची पदवी चड जाल्या, मनशाचे दान दौलत चड जाल्या, आशा दान दौलत एकठांय करपाची चड जाल्या. आनी हेच कारणाक लागून आयज काल आधुनीक काळार आमी पळयता मनीस देवाचेर विस्वास दवरिना, आपणाच्याच बळाचेर पातयता, आपणाच्याच दुडवांचेर पातयता, आनीक देवाची बेपरपा करता, आनीक आपल्या उतरांनी दुसऱ्यांक इन्सल्ट करता, ओकमान करता, तोंडाची सुबेरबाय दाखयता, दुसऱ्यांच्यो खबरो करता जिबी वरवीं, आनी हे भाशेन जायतें वायट शिंपडायता. आनी हेच कारणाक लागून मुगळ बाब न्हू गोडे देवान आमचीं तोंडां बंद केल्यांत, मास्क घालूंक लायलां आनी आमचीं तोंडां बंद केल्यांत. कित्याक आसत? गोडे मनशाचें पातकां चड जाल्यांत, मनशाचें वायट करप चड जालां. आनी हेच कारणाक लागून मुगळ बाब न्हू सायबीण माय आमकां जागयता, आमच्या तोंडाक आमी मास्क घालता. कित्याक आसत? आमची राखण करूंक, भलायकेची राखण करूंक, व्हायरस भितर येवना जावं. पूण जायते फावटी मुगळ बाब न्हू आमी व्हायरस जिबे वरवीं दुसऱ्यांक दिता, आनी देखूनच आमचो व्हायरस आमचें वायट भायर वचना जावंक आमी मास्क घालूया. हें मास्क जावन आसा कुरपेचें मास्क, देवाचें कुरपेचें मास्क. जेन्ना कुरपा आमच्या जिबेर आसता, जेन्ना कुरपा आमच्या दोळ्यांत आसता, आमच्या हात पांयांत आसता, तेन्ना आमचें जिवीत पवित्र जाता. म्हणटच ह्या मास्का वरवीं देव आमकां गोडे सांगूंक सोदता काय, मनशा तुजी सुबेरबाय चड जाल्या, तुजें व्हडपण चड जालां, तुजी पदवी चड जाली, तुजीं उतरां ल्हान कर, कालती जाव, ल्हानवीक जाव. दुसरे सुवातेर मुगळ बाब न्हू आमी बोगोर सॅनिटायज करता, आमचे हात नितळ करता. कित्याक आसत? कित्याक व्हायरस लागना जावं. आयज काल आधुनीक मनशाच्या जिविताचेर आमी नदर मारल्यार आमी पळयता हातपांया वरवीं मनीस मर्डर करता, मनशाचो जीव काडटा, हातपांया वरवीं झगडटा, हातपांया वरवीं दुसऱ्यांक इन्सल्ट करता, हातपांया वरवीं दुसऱ्यांची भाटायन क्रोच करता, हातपांया वरवीं दुसऱ्यांक दुखयता, हातपांया वरवीं दुसऱ्यांक मार घालता. म्हणटच ह्याच कारणाक लागून गोडे देवान आमकां बोगोर आमचे हात नितळ करूंक, सॅनिटायज करूंक गोडे आमकां हो संदेश देव आमकां दिता जाय. तिसरे सुवातेर आमी घरा रावता, स्टे एट होम. व्हायरस भायर गेल्यार लागून जावं भितर रावात असो संदेश दिला. म्हणटच देव आमकां कितें सांगूंक सोदता काय? देव आमकां सांगूंक सोदता तुज्या घरांत तुजो संबंद घट कर. चॅरिटी बिगिन्स एट होम आमी म्हणटा. पयले सुवातेर तुजे घोव बायले मदें, घरच्या मदें तुजो संबंद घट कर, रिलेशनशीप घट कर. तुजें सूख सोदपाक, खुशालकाय सोदपाक हांगा तुवें वचो नाका, पूण तुजी खुशालकाय तुज्याच घरांत आसा, तुज्याच जिवितांत आसा. म्हणटच मुगळ बाब न्हू स्टे एट होम ह्या उतरा वरवीं देव आमकां सांगूंक सोदता तुज्या घरांत पयले सुवातेर संबंद घट कर.
तुज्या गोंयच्या सभेन तुजो मोग मोयपास पयलो दाखय आनी भाशेन तुजो कुटुंब मोगाचो एकवटाचो समजिकायेचो कर. म्हणटच मुखार भाव आयज ह्यो 3 वस्तू ह्या फाटल्या 5-6 म्हयन्यांनी आमी केल्यो. ह्यो जावन आसा कुडीच्यो वस्तू. आमी मास्क घालता वायरसाक लागून, सॅनिटायज करता हाताक लागून, वायरसाक लागून, घरा रावता वायरसाक लागून. पूण मुखार भाव देव आमकां सांगूंक सोदता काय हो पातकाचो वायरस जाता तितलो पयस कर. पातकाचो वायरस घोडे तुज्या काळजांत आशिल्लो, मनांत आशिल्लो वायरस भायर सरूंक दिनाका आनी दुसरो वायरस भायर आसा तो भितर सरूंक दिनाका. म्हणटच मुखार भाव आमकां ह्या दिसांनी जेन्ना आमी भितर रावता, जेन्ना आमी सॅनिटायज करता, जेन्ना आमच्या तोंडाक आमी मास्क घालता, तेन्ना मुखार भाव ओत्मीक वाटेनूय आमी नदर मारया. ओत्मीक वाटेनूय आमचें जिवीत नितळ करूंक आमी वावरुया. ओत्मीक वाटेनूय आमचीं उतरां बरीं उलोवया. ओत्मीक वाटेनूय आमच्यो कोरन्यो हातपांया वरवीं बऱ्यो कोरन्यो करूंक आमी वावरुया. ओत्मीक वाटेनूय आमच्या घरांत तो संबंद सांबाळया. जायते फावटी आमच्याच घरांत एकामेकाचो मोग उणें जायत वेता. कित्याक पासत इगो आसा. इगो प्रायड जेन्ना भितर सोदता तेन्ना रिलेशनशीप संबंद एकामेका सगळें सारको आसना. इगो इज ए 3-letter word which can destroy 12-letter word of relationship. रिलेशनशीप 12 लेत्रां आसात आनी इगो फकत 3 लेत्रां आसात. हे 3 लेत्रांनी 12 लेत्रां कवर करूंक जाता. इतलो पावरफूल, इतलो मजबूत इगो जावन आसा. म्हणटून हेच कारणाक लागून म्हाका भाव फातिमा सायबीण माय आमच्या लागीं मागता. आमच्या घरांत आमी येतना मागणी करूंक आनीक पिराचीत करूंक. पिराचीत म्हणजे आमी एकामेकाचो मोग करूंक, एकामेकाक समजून घेवंक, एकामेकाक सगळें समजिकाय दाखोवंक, आमच्या तोंडांतल्यान बरीं उतरां माणकुलीं उतरां आमी भायर काडूंक, आमच्या हातपांय वरवीं बऱ्यो करन्यो आमी करूंक आनीक आमी सगळें फावो तो संबंद बरे भाशेन संबंद सांबाळून खुशालकायेन ह्या संवसारांत जिवंक. म्हणटच मुखार भाव फातिमा सायबीण माय आमकां सांगूंक सोदता दुखी जायनाका. पॅन्डेमिकाक लागून दुखी जायनाकाय पूण खुशाल जा. दुखांतल्यान पासून खुशालकाय तुजी दुसऱ्यांक दाखय. भागवींत पावलो एके चिटीन म्हणटा रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज. सुम्याताय सदांच खुशाल रावात. सूख येवं वो दूख येवं, दूख सदांच उरचें ना, सूख येतलें. रात सोंपल्या उपरांत उजवाड येता. निमाणो ब्रेस्तार निमाणो शुक्रार सोंपल्या उपरांत इस्टर येता, पासकां येता. निमाणो शुक्रारूच उरूना. तेच भाशेन एक मनशाच्या जिवितांत जेन्ना दूख येता तेन्ना दुखूच उरूना, सुखूय येता. म्हणटच मुखार भाव पयले सुवातेर फातिमा सायबीण मायक आमी उपकारी जावया. कित्याक ती आमची आस्कारीन आनी ती आमकां सगळ्यांक दर एकल्याक राखता आनी सांबाळटा. न्हयच दिकारपल्या रावतल्या बाबयणांक पूण सगळ्यांक आमकां राखता आनी सांबाळटा. म्हणटच मुखार भाव आयज तीच सायबीण माय आमकां सांगूंक सोदता आमच्या जिवितांतल्यान आमी आमचें जिवीत बरे भाशेन राखूंक, ओत्मीक जिवीत आमी सांबाळूंक आनी तेच बरोबर उतरांनी कोरन्यांनी बऱ्यो कोरन्यो आमी करूंक. आयज काल समाजांत आमी पळयता दोंगर कातरून इमारत्यो वयर सरलेल्यो आमी पळयता. कॉन्क्रीट जंगल्स वयर सरलेले आमी पळयता. मनीस पृथ्वीचें निसंटण करता, सृश्टीचें निसंटण करता आनी भाशेन वायट शिंपडायता. ह्याच कारणाक लागून तीच सायबीण माय आमकां सांगूंक सोदता तुज्या हातपांया वरवीं बऱ्यो त्यो कोरन्यो कर. हातपांया वरवीं ही देवान रचिल्ली सृश्टी तूं सांबाळ आनी भाशेन तुका आनी पेल्याक बरे भाशेन जिवंक आदार कर. म्हणटच मोगळ भाव आमी हो सोबीत सुंदर संवसार जो देवान रचला तो सोबीत जावन आसा. देवान मनशाच्याच पासत हो सोबीत सुंदर संवसार रचलो. हो सोबीत सुंदर संवसार आमी बरो करतले जाल्यार आमचेर जण एकल्याचेर आसा. जेन्ना आमी दुखाक सांपडटा तेन्ना सायबीण माय बोगोर दिसती पडटा आनी आमकां जागयता. म्हणटच ह्या दिसांनी पॅन्डेमिकाच्या दिसांनी घडी सायबीण माय जशी ती दिसती पडली फातिमा शारांत ते भाशेन घडी आमकां दिसती पडना जायत. पूण तीच फातिमा सायबीण माय आयज परबेच्या दिसाक होच संदेश आमकां सगळ्यांक दिता आनी तें म्हणल्यार मागणें कर. मागणें कर आनी पिराचीत कर. तुजें दिसपट्टें मागणें कर आनी मागण्या बरोबर दुसऱ्यांची सेवा चाकरी कर. आनी दुसरी वचून आसा पिराचीत. पिराचीत म्हणजे कितें? आमच्या जिवितांत दूख येता तेन्ना आमी निराशी जावची न्हय. आमचें दूख आमी देवाक आमी भेटोवया. देवा सायबीण मायच्या पांयां सरशें आमी दवरया आनी तीच सायबीण माय आमच्या दुखाचेर आशिर्वाद घालून आमकां सूख दितली.
म्हणटच मोगळ बाबनो प्रायश्चित म्हणजे आमचें दुख देवाक भेटप. प्रायश्चित म्हणजे पयल्या पासत आमी मागप. जायतीं आमचे बाब भयणी आसात देवाचेर विस्वास दवरिनात, एथिइस्ट कशीं येतात. जायते आमचे बाब भयणी आसात एग्नॉस्टीक म्हणजे ताका देव आसा वो ना तें कांयच पडून वचूंक ना. आपस्वार्थी मनान जियेतात, आपणाच्याच वाद्याची कशीं जियेतात. म्हणजे असल्या बाब भयणां पासत आमचें कोश्ट आमचें दूख तांच्या पासत भेटोवंक आनी संवसाराच्या साल्वासा पासत भेटोवंक सायबीण माय आयज म्हाका आनी तुका उलो मारता. म्हणटच मुखार बाबनो सोंपयतना एक जाणार मनशाची उतरां तुमच्या मुखार दवरून सोंपोवंक सोदता. मेक द वर्ल्ड ए बेटर प्लेस टू लीव फॉर यू एंड मी. हील द वर्ल्ड म्हणटा. हील द वर्ल्ड हे गायनांतल्यान तो जाणार मनीस आमकां सांगूंक सोदता. आख्खो सोबीत सुंदर संवसार एक बेटर प्लेस कर फॉर यू एंड फॉर मी. एकामेकाक आमी सगळ्यांक बरे भाशेन जिवंक एक बेटर प्लेस करून सोड. म्हणटच हो सोबीत सुंदर गांव हो संवसार बरो कोत्तले जाल्यार आमचेर धरलेलें आसा. म्हणटच आमी हो सोबीत सुंदर संवसार परमळीत करुया, रसरशीत करुया आमच्या बऱ्या उतरां वरवीं, बऱ्या करण्या वरवीं, बऱ्या जिविता वरवीं. आनी हेंच करूंक सायबीण मांयची देख घेवया. सायबीण मांयन आपणाच्या जिवितांत बरीं उतरां ती उलयली, बऱ्यो करण्यो ती केली, देवाची खोशी ताणें केली आनी हे भाशेन आयज ती सरकार देवाची आनी मांय जावंक पावली. म्हणटच तीच आमची मांय म्हूण मनांत धरून तिचो संदेश आमच्या मनांत काळजांत आमी दवरुया आनी सदांच आमचें दिसपट्टे मागणें आमी करीत रावया. आनी त्याच बरोबर आमी आमचे जिवितांत दूख पेल्या पासत संवसाराच्या साल्वासां पासत आनी आमच्या पासत देवाक आमी भेटोवया. हेंच करूंक देवाची कृपा हे मिसांत मागुया. उबी रावन सात म्हणटा म्हणया. सात म्हणटा देवाक, सर पदवीदार बापाक, सरक्यान पद्मचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं समलो, आंकवार मरेतावन सलमलो, पोंस पिलात काल ताणें कोस सुंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका नेगी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसाक मेलेल्यांतलो उंचलो, सरकार चडलो, सर पदवीदार देव बापाच्या उसव्याक बसला, थंय तां जिवें मेल्यांची मनसुबी करूंक घेतलो. सतवंतां पवित्र आत्म्या काथोलीक पवित्रसभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमीन. जेजू म्हणटा मागान तुका मेळटलें. जेजूचेर पातयेवन आमची मागणी बापा मुखार घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचें मिसांव मनांत दवरून आपल्या जिविताची देखींतल्यान शुभवर्तमानाचे अखंड गोवाय जावंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. सरकारी वडिलांनी एकामेका सवें शांती वस्ता तसल्यो सवलत्यो घडोवन हाडूंक आनी पोरचे मदें एकवट सांबाळूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. आमी आमच्या बेसा प्रमाणें दिसा दिसपट्टी आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी आनी कोरण्यांनी आमच्या आस्कार्या भाशेन दुसऱ्यांक जेजूचे दिरादीक गोवाय जावंक आमकां पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. आमच्या दर एका कुटुंबान देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवन क्रिस्ती तत्वां मुळ्यांचें जिवीत जिवन स्वताची साक्षीदारां जावंक आमकां देवाचो आदार मागतना आमच्या कुटुंबाचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. सर्गींच्या मोगळ बापा, ही आमची कालती मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्यान ती मोगान स्विकार कर आनी आमकां दर एकल्याक दर एका दिसाक सैणमांची देख घेवन जेजूचे खरे साक्षीदार दिरादीक साक्षीदार गोवाय आमी जावंक आमकां आदार कर. ही मागणी आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन.
भेटूयता ही आमची दाना तेच बरोबर आमची चिंतना मानता तसली कर वरदाना बदल सौम्या आमची मना मानता तसली कर वरदाना बदल सौम्या आमची मना दिता तुका फुलां फळां बदल आमची शेतां मळां उत्पन्न कोच्या ओदेक फळां मागता आमी तुजी बाळां उत्पन्न कोच्या ओदेक फळां मागता आमी तुजी बाळां मोशा भावा भयणीनो मोश्यान तुमचें बलिदान सरपदीदार देव बापाक मानता तसलें समण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं देवा आमच्या मोगाळ बापा तुवें आमच्या हातांनी घातलाय ते देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी तुजे सेवेक भेटलेल्या ह्या पवित्र गोठां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसा आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया पयोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो फातिमा सावीण मायक आमी नोमान करतना एकाच थळ्यान आमी तुका वाकणटाव तुका वंदितांव तुजी किर्ती परगोडटाव आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाकणटात तांची सांगती आमचे ताळे मिळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पोवी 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान सर्गी तुका चोयसो सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकासो सर्गी तुका चोयसो बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता उदेंती तावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक काश्या पोरसात तूं जमयत आसाय देखून बापा कालतेपणी आमी हे मागणी कोत्ता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगो जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमताव तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी गायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नफियान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स
नॉफी आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो तूं या. सौम्य जेजू आमी ओंडो खाता आनी हे कळसींतले पियेता तितले पावती तूं वैभवान सो आमी तुजे मरण परगुता. बापा, आमचे सर्वणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कोश्टा मरणाचो ताच्या आनंद भरीत पुनर्जन्मपणाचो आनी सरकार चडण्याचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळसान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बोलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागोत जोडल्या तीच बोली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताची कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भोर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटवलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये वो बाकीन आंकवार मरेच्या तिचे पती बाकीन झुजेच्या तुज्या बाकीन धर्मदुतांच्या भक्तिबोन झुजे वाजाच्या आनी वैभवी रोग साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तांच्या सांगाता तुमी विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बापा, हे बोले वरवीं आमकां तुजी इश्टागोत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बागीन बापाच्या आनी फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्या आनी दर मुणयारां बरोबर तुज्या पतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पोरचे सांगाती ह्या संवसारान वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रितीमोगान तीर कर. तुजे उचीर तुवें एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कोणवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुज्या ताय एकठांय आनीक आमकां सगल्यांक कोरोना व्हायरसांतली मेकळीं कर. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणांक आनी तुज्या इश्टागोतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मोहिपासान तुज्या राज्यान घे. थंय आमी तुजी मोहिमा भोगून सासणांक दादोशी जातले म्हूण आमकां बोरवंसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशीन सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपोद बेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना. आमेन. आमच्या सरोंडाराची आज्ञा मनांत धरून आमकां दर एकल्याक सैणमायची आपुरबायची मोगाळ भुरगीं कशीं जियोंक आनी तिचो संदेश मागणी आनी पिराचीत आमच्या जिवितांत पाळूंक आदार दी म्हूण आमच्या बापा ह्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एकरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बोगचिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निमार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसुबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
जो जियेता आनी रासभर चलयता सासणेच्या सासणां आमेन. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. जेजू उंडेर पकाल आमच्या काळजांत येवन आमकां दर एकल्याक सैन्यांची देख घेवंक आदार कोत्ता. ताच्याच जेवणांत वांटो घेतली आमी सगळीं सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सर्गींच्या मोगळ बापा, जेजूच जपोत उंडेर पकाल आमच्या काळजांत जाल्ले पासत काळजाचे कोलायक जावन आमी दिन वाचता. आमी तुका आर्गां दिता. आयच्या सोबीत सुंदर दिसा पासत आमी तुका आर्गां दिता. आयज आमची फिरकोचीन फातिमा साविणमाची फिरकोचीन दिकारपल्या आमी कुशलकायेन फातिमा साविणमाची परब समरमली. फातिमा साविणमाय आमच्या आस्कारीन आमकां सगल्यांक कितें भाशेन दिकारपल्या रावतल्या बाब भयणांक ती राखता आनी सांबाळटा. ह्या पासत आमी तुका आर्गां दिता सायबा. आमचो गांवचो लोक भाव भयणां, सादी भाव भयणां सकाळीं उठून भाजी पालो रोवंक, शेतां भाटांत वावर करूंक आपले पोटाचें उदार पासून करतात. कोश्टी भाव भयणां कोश्ट काडटात, त्रास काडटात आनी हें सगळें करूंक फातिमा साविणमाय आदार करता. तर बापा, ह्या पासत आमी तुका आर्गां दिता. बरी भलायकी सावज आमच्या भाव भयणांक फावो केल्ल्या पासत आमी तुका आर्गां दिता. आमची गोंयची भायल्या गांवांनी वावर कोत्तात तांचे पासत तांकां भायल्या गांवांनी तूं राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. आनी त्याच बरोबर सगळ्या तुज्या जाण्यां पासत आमी तुका दिन वाचता, आर्गां दिता. आनी फातिमा साविणमाचे मजतीन तुजो शुभ आशिर्वाद आनी बेसांवां एक एकल्याचेर, हे मिसान आजीर जातल्यांचेर, टिवीचेर हे मीस पळयतल्यांचेर आनी कितें भाशेन दिकारपल्या रावतल्या बाब भयणांचेर तुजो आशिर्वाद वतय. आनी आमकां वायट विघ्नांतली निवार सदांच मागणी करून आनी पिराचीत करून फातिमा साविणमाची मोगाळ अपुरबायची भुरगीं जावंक आमकां आदार कर.
प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सर्गीच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोवशी कोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगलो आदार आनी सर्गीच्या गुटांची अदीक अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. आमेन. आयज परबे दिसाक सगल्यांक आमची परबी खेरीत भाशेन ती करपाल्या भाव भयणांक आमची परबी आनीक कुशाल बरी संतोश परती परब तांकां हांव पादविकार कसो तांकां हांव दिता. आनीक सायबणाची मजतीन देवाचो भरपूर आशिर्वाद तांचेर आनी तांच्या गरब्याचेर मागता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर पदवीदार देव बापूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या गरब्याचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मासाय बेळे तुगे आमची राणी आयको तुगे गे माये तुझ्या भुरग्याची मागणी आयको तुगे गे माये तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमी मागता माये आमचे हात जोडून बेसांव आमचेर घाल तुझे हात उगडून आमी मागता माये आमचे हात जोडून बेसांव आमचेर घाल तुझे हात उगडून